स्वर्ग आणि संसार रचलेलो भोवत देव तुमचे सभ्याचो गोंयतले पसण आमकां दितात त्या पोतबेजारा देवाक सासनाच्या सासनाक वंदोया आनी वखाणुया. आमेन. देवान दिल्ल्या देण्या खातीर पवित्र सभा चड करून दिनवासनेचें बलिदान पेटोवन ताका आर्गां दिता. हे दिनवासनेचे उद्देशी त्या बलिदानाचे समर्पणेंतले गितां आनी स्तोत्रां पवित्र सभा दिसाच्या दर एका पवित्र सभेच्या प्रार्थना वेळी वापरता आनी हे परी आमी ताची निरंतर दिनवासनी करूंक जाय म्हूण आमकां जण एकल्याक शिकयता. तर आमकां परत नवी फळां आनी पीक दिल्ल्या देवाक वाखाणुया. आनी जशें आबेलान गोंयतलें पयलें पीक देवाक भेटयलें तशें आमी आमची पिकावळ आमच्या दुर्बळ भाव भयणीक वांटून दिवंक शिकुया. देवा आमच्या बापातावन येतात त्यो सर्व वस्तू समेस्ताच्या फायद्या खातीर केल्यात. तर आमी खरेपणी ताची भुरगीं जावचे खातीर अशें करूंक जाय. ह्या वेळार देवाचें उतर आमी आयकुया. दोनदाच्या इतिहासा वेलें वाचप. स्वर्ग आनी संवसार आनी समुद्र आनी तांचे भितर आसा तितलेंय रोचला त्या जिव्या देवाशी परतून येतात. आदल्या पिणक्यांनी आपापली वाट धरून सगळ्या विदेशांक तांणी निर्मिलें. तरी आसतना बऱ्यो बऱ्यो वस्तू करून आपणाकूच गवाय दिनासतना तो रावूंक ना. स्वर्गांतावन तो पावस धाडटा, काळा प्रमाणे फळां उत्पन्न कोत्ता आनी जेवण दिवंक तुमकां खुशाल कोत्ता. देवाचें उतर हें. त्या वेळार कांय आमची प्रार्थना त्याच सर्वेस्परा देवाक आमी उबारुया. आमचो जबाब जातलो, आमच्या वावराच्या फळांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल सर्वेस्परा म्हणुया. आमच्या वावराच्या फळांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. देवा, तुज्या पुण्यावून तुवें भुमींतलें पसण आमकां दिलां. आमचो घाम बारोवन आनीक भुंयेंतलें एकठांय केल्ली ही फळां आमचे कुडीच्या पसणाक आनीक मनाक विकास उपकारूंक जबाब.
आमच्या वावराच्या फळाचेर तुजी दया दिसता सर्वेस्परा. तुझ्या पुता जेसू उद्देशी तुवें आमकां नितीवंतपणाच्या फळांनी भरली. आमी ताचे सोबे एकवटून जिविताची संपूर्णाय चडशी आनी सुबाम फळां दिवशी कर. जबाब आमच्या वावराच्या वावराचेर फळाचेर तुजी दया दिसता सर्वेस्परा. आमच्या वावराची फळां तुवें दिनवासनेच्या बलिदानान पावटान चो घूट संबरूक कुणा करून घेतले. तो तुज्या पुताच्या जेवणार संस्कारून पवित्र करचे खातीर आमी हाडटा त्यो वस्तू तुज्या पवित्र सभेचो जीव सांबाळूंक फळादीक जायशें कर. जबाब आमच्या वावराच्या फळाचेर तुजी दया दिसता सर्वेस्परा. सगल्यो बऱ्यो वस्तू तुज्या समेस्त भुरग्यांनी भेदभाव नासतना निती प्रमाणे वांटून घेवंक तो निर्मिताय. सोर दुबडी आनीक घरचेवंत भाव भयणी शांतीन आनीक संवस्थायेन जिवंक सगल्या काळजान तुजी महिमा गावूंक आनी निरंतरी तुका वखाणूक पावूंक. जबाब आमच्या वावराच्या फळाचेर तुजी दया दिसता सर्वेस्परा. सर्वेस्परा देवा, सोर वस्तूच्या रचणारा मोडबातलो पावस आनी धोव धाडून आनी सुफळ गोंयचे आदार घेवन दानां फळांचे सुबाम पीक तूं आमकां सदांच फावो कोत्ताय. ह्या वर्साचे पिकावळी खातीर आमी तुका आर्गां दिता. तुजें उदारपण तुवें आमकां दिलाय. ह्या बऱ्या देण्यांनी तुज्या भावात्याच्यो ओत्रेक तुवें सफळ केलें देखून तुजें बरेपण आनी काकलूत आमी निरंतरी वखाणूक आनी अशें ह्या काळाच्या देण्या वरवीं सासणीक देणी सदांच काडूंक ह्या संवसारांतल्या देण्याचो आमी उपयोग करूं. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. ಇನ್ನೂ ಟರ್ನ್ करಬೋದು दादा सर्वेस्पो तुमचे सभे आसो आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर सगळ्यांचेर आनी ह्या शतांबाटाचेर आमचो भरपूर आशिर्वाद घालो. आर्गा तुका सोम्या, आर्गा तुका दोनिया, आर्गा तुका आदारानीक सासना. तुवें म्हाका रोचलय तुजो मोकोच्या, तुवें म्हाका पोसलय तुजी चाकरी करच्या, तुवें म्हाका वेचलय सासना सुका पावच्या. तोरूय म्हाका पावोनूय सोम्या म्हाका पावोनूय, तोरूय म्हाका पावोनूय सोम्या म्हाका पावोनूय. आर्गा तुका
हे पर्व दिसा आमी खेरीत भाशेन मागता सांताक्रूज रावतल्या दर एका कुटुंबा खातीर तांचे देवाचो सुबा आशिर्वाद मागतना सांताक्रूज कॉम्युनिदाद हांचे खातीरूय आमी हे मिसा भेटेन आमी मागता आनी आमची खास कितें सवां हे मिसा भेटेन आमी घालुया तुका जाय तें माग तुजी गरज जेजूच्या पांया मुखार दवर बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकू तुमचे सोबती आसूं मोगाल बा भयणीनो आयज व्हडा दोबाज्यान आमी सांताक्रूजची पवित्र सभा नवे कोणसाची ही परब संबरमता देवान दिल्लो हुकूम पाळून आमच्या शेता बाटान जाल्ली पयली पिकावळ आमी देवाक भेटयता ही परब संबरमतना आमी सगळ्यांनी आमकां दिल्लो वावर आमी व्हडा उमेदीन करून आमच्या शेता आनी बाटाची व्हड निगा घेवन आमकां करपा मागतना सांताक्रूज आशिल्लो झाडां पेडांचो वाठार नदयो तोली एकाच उतरान आमचें पर्यावरण आमी सांबाळूंक आमकां बोल मागुया आनी ही परब संबरमतना रुसाल सायबीन मायेचे उद्देशी दर एक सांताक्रूजचो घोराबो वो कुटुंब आशिर्वादान भरून पवित्र जावं ह्या मिसाचे भेटेन कोतकोत्यान मागुया आमची मुखार दवरली चिंतनां आमची करून हे मिसा भेटेन आमी वांटो घेतना आमी आमच्याच जिविताचेर नदर मारुया शेतां बाटां आमकां देवाची देणी ती आमी रोवूंक जातात ती आमी पोसूंक जातात ताचे वरवीं पिकावळ काडूंक जाता पूण कांय फावटी आमी अशीच सोडून दिल्यात आमी फावो ती पिकावळ काडून चुकल्या तेच भाशेन आमी हे दुसऱ्यो पर्यावरण जावं तो नेचर
फावो तूं बरी मान दिवंक ना रेस्पेद दिवंक ना तो आमी कांय फावटी आमच्या कोरण्या वरवीं बोस्टायला पातोका धाडला या आनी ह्या दिसता पातकां खातीर दूख धरुया आनी बोगसणे मागुया हांव पातकी आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो दुनिया उजारून सांगता मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आनी बरी सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासत मागीर सदां सांगपाक बरी सगळ्यांनी भोंवता आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करान मुळातून मागता सोल पुरुदा देव आमची खाकलूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं प्रार्थया सर्वेस्परा बऱ्या बापा तुज्या भुरग्यांच्यो गरजो समजून आम्हा मनशाक तुवें जमीन दिले तिच्या फळां वरवीं आमी पोट भरून पावू आनी तुजे मोहिमेक आनी सगल्यांच्या फायद्याक उपकारता ते भाशेन आमी त्या फळांचो उपयोग करूं आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव पवित्र आत्म्याच्या एकवटान येता आनी रातभर चलयता सासणाच्या सासना आमेन. प्रकाशनाच्या पुस्तका वेले वाचप. एकलो देवदूत म्हजेशी आयलो. ताणें म्हाका म्हणलें, ये हांव तुका मेंढऱ्याची पोतीन जाल्या ती हॉकल दाखयता.
आनी आत्म्याच्या बळान देवदूतान म्हाका एका उंच दोंगराचेर तोकशेर व्हेलो आनी म्हाका जेरुसालेम पवित्र शार दाखयलें. तें स्वर्गार तावन देवा सोडशिल्लें आनी देवाचे लोकलोकीत मोहिमेन भरून देंवतालें. एका भोव मोलादीक माणका पोरी आनी एका सुर्याकांत गोमेडा बोरी तें चकचकतालें. ताका एक व्हडलो आनी उंच पारो आसलो आनी पाऱ्याक 12 दारवंटे. दर एक दारवंटो एक देवदूत राखतालो. देवदूतां दारवंट्याचेर इस्रायेलाच्या उतादवांचीं 12 कुळांचीं नांवां बरयलोलीं आसलीं. उदेतेक 3 दारवंटे, उत्तरेक 3, दक्षिणेक 3 आनी अस्तंतेक 3 दारवंटे आसले. शाराचो पारो 12 बुनयादींचेर बांदिल्लो आनी त्या बुनयादींचेर मेंढऱ्यांच्या 12 धर्मदूतांचीं नांवां बरयलोलीं आसलीं. देवाचें उतर हें देवाचे बरोबर. आमचो जबाब जातलो, तुजे भोग सर्वेस्परा तुजी लोकलोकीत मोहिमा मनशांक गाजयता. परतून म्हणया, तुझे भोग सर्वेस्परा तुझी लोकलोकीत मोहिमा मनशांक गाजयता. तुवें रोचलाय तें सगळें तुका दिनवासो सर्वेस्परा. तुजे भोग तुजें वंदन करूं, तुजे राजवटकेची मोहिमा गाजोवं आनी तुजी पदवी परगट करूं. जबाब, तुझे भोग सर्वेस्परा तुझी लोकलोकीत मोहिमा मनशांक गाजयतात. अशें सगळे मनशांक तुजे वर्ती कर्तृत्वां आनी तुजे राजवटेची लोकलोकीत मोहिमा कळीत जावं. तुजें राज म्हळ्यार सासणाचें राज. पिणकेचे पिणकेक तुजी राजपदवी तोपता. जबाब, तुझे भोग सर्वेस्परा तुझी लोकलोकीत मोहिमा मनशांक गाजयतात. सर्वेस्पराच्यो वाटो सगळ्योच प्रमाणीकपणाच्यो आनी सगळ्यो ताच्यो करणयो मोगाच्यो. आपणाक उलो मारतल्या सोमेस्तांक खऱ्या मनान उलो मारतात तांकां सर्वेस्पर सदां लागींच आसा. जबाब, तुझे भोग सर्वेस्परा तुझी लोकलोकीत मोहिमा मनशांक गाजयतात. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Sportunci sovujasu Sława Parmoni Jezu Chrysta cięsiu ugotan Moja फिलिपाक नाथानायल मेळ्ळो आनी ताणें हाका म्हणलें मोइजेसाचे समृद्धीन आनी प्रवाद्यांच्या पुस्तकांनी जाची खबर आसा तो आमकां मेळ्ळा. तो नाजारेतचो जेजू जुजेचो पूत. नाथानान ताका म्हणलें नाजारेतांतलें कितें बरें येवंक शकता.
फिलिपान ताका म्हणलें, ये आनी पळय. जेजून नथानायलाक आपणाशी येता तो देखलो आनी ताचे विशीं म्हणलें, हो पळयात एक खरो इस्रायली, ताचे सवें कसलेंच भासकोळपण ना. नथानायलान ताका म्हणलें, तूं म्हाका खंय वळखताय? जेजून ताका जाप दिली, फिलिपान तुका आपोवचे आदीं तूं अंजिराच्या झाडा तोडा आसतना हांवें तुका देखलो. नथानायलान ताका प्रतिपाल केलो, गुरुजी, तूं देवाचो पूत, तूं इस्रायलाचो राजा. जेजून ताका म्हणलें, तुका अंजिराच्या झाडा तोडा देखलो, इतलेंच तुका हांवें म्हणलें देखून तूं विस्वास दवरताय? ह्याहून अदीक व्हडल्यो वस्तू तूं देखतलो. आनी ताका म्हणलें, हांव तुमकां सत सांगता, स्वर्ग उक्तो जाल्लो तुमी देखतल्यात आनी देवाचे दूत मनशाच्या पुताचेर चडलोले आनी देंवलोले तुमी पळयतल्यात. Gesù Cristo ci porta avanti, vada viva Cristo. मोगाळ बाबडनो, आज आमी दुपेट समारंभ करता. पयले सुवातेर आमी बागयोन बार्तोलेमाची परब मनयता आनी दुसरे सुवातेर आमच्या गांवांत आमी कोणसांची परब मनयता. हे दोनूय परबे वरवीं देवाक आमी खेरीत आमच्या जिवितांत केल्ल्या बरेपणा खातीर दिनवासता. एक जाणटो मनीस बाबडनो एक दीस आपल्या बाटांत बसून एका व्हडल्या आंब्याच्या रुखा पोंदाक बसलो आनी आपली नदर भोंवडावन देवाची वाखाणणी करूंक लागलो. इतलो सोबीत संवसार आसता देखून, पूण ताची नदर अकस्मात एका दुदयाचेर गेली, पामकीन. आनी तो म्हणूंक लागलो, देव पिसो. कित्याक काय? तो म्हणूंक लागलो, येदो व्हडलो दुदी ल्हानशे बारीकशे वालीचेर घातला आनी ह्या खातीर तो थंयच पडलेलो आसता. तशेंच म्हणूंक लागलो, येदो व्हडलो आंबो जाचे पोंदाक हांव बसलां, जाचेर व्हडलें फळ घालूंक जातालें, देवान ल्हानशे आंबे घातल्या. देव पिसो म्हणूंक लागलो. कांय वेळा उपरांत बाबडनो वारो सुटलो आनी वाऱ्या बरोबर एक आंबो ह्या जाणट्या मनशाचेर जो सकयल आंब्या पोंदाक बसतलो ताचे तकलेर पडलो. मातशी ताका दूख जाली आनी दूख जावनूय बाबडनो ताचें मनूय उक्तें जालें. तो म्हणूंक लागलो, देव पिसो न्हय, देव भोव शाणो. जर तर म्हजी तकलेर आतां पडला तो दुदी आसलो जाल्यार, पंकीन आसलो जाल्यार म्हजें कितें जातलें आसलें? बाबडनो, देवान आपले जाणवायेन आनी मोगान हो संवसार रचला आनी मनशाच्या ताब्यांत केला. ताचो सांबाळ करूंक, ताची उदरगत करूंक आनी न्हय आमकां जाय ते भाशेन तो मॉडिफाय करूंक वा आमकां जाय ते भाशेन ताचो फायदो काडूंक. आयच्या शिव वर्तमान पळयत जाल्यार बाबडनो, आमकां बागयोन बार्तोलेमाची खबर मेळटा. ताचें दुसरें नांव नाथानायल. फिलिपान ताका जेजू सरची हाडलो आनी ताचे बाबतीन जेजू म्हणटा, हो पळयात एक खरो इस्रायली, ताचे सवें कसलेंच भासकोळपण ना. जेजू कितें सांगूंक सोदता काय? जेजू सांगूंक सोदता, नाथानायल एक प्रमाणीत मनीस. ताणें दुसऱ्यांक नादोवंक ना, दुसऱ्यांक ताणें फटोवंक ना, दुसऱ्यांक ताणें आदार दिला. स्वतान जियेल्लो मनीस म्हूण जेजू सांगूंक सोदता. मुखार बाबा नाथानायल आपलें सगळें सांगचे पयलीं जेजू ताचें सगळें वळखता. ताचें सूख वळखता, ताचें दूख वळखता, ताचें जिवीत वळखता.
बाबडनू जेजू आमकां जण एकल्याक वळखता. आमकां पवित्र पुस्तकान मेळटा आमचे तकलेचो एक एक केस जेजून देवान मेजलेले आसात. इतले की जेजू बाबडनू देव आमकां जण एकल्याक वळखता. आनी इतिहास सांगता ते भाशेन ह्या बार्तोलोमान नातानायलान जेजूचे शुभ वर्तमान करून इंडियेक आनी आर्मेनिया देशान परगटलें. आनी आर्मेनिया देशान बाबडून परगटतना हूंय ताका पिडापीड फावो जाली. थंयचो राजा अस्त्यांगिरस हाणें ताका बाबात परगट्टा देखून दवरलो खंय. आनी जे भाशेन मोरयेची साल काडटात चामडी काडटात ते भाशेन ताचीय काडली खंय, गोमती कातरली खंय आनी ताका शिबेशी मारलो खंय. आपल्या रक्ता वरवीं ताणें बाबार्ताक साक्षी दिली. आमकांय बाबार्ताक साक्षी दिवंक आयज बार्तोलोमेव उलो मारता. दुसऱ्या वतान बाबडून आयज आमी कोणसांची परब हो हार्वेस्ट फेस्टिवल आमी आमचे फिरगोजेन मनयता. ह्या दिसांनी वेगवेगळे सुवातेचेर वेगवेगळे इगोजांनी हे हार्वेस्ट फेस्टिवल कोणसांची परब समारंभली आमकां बाबडून दिश्टी पडटा. हे परबेचें खाशेलेपण कितें काय? हे परबेचें खाशेलेपण म्हणल्यार ही परब सगल्यांक आमकां एकठांयता, सगल्यांक लागीं हाडटा. हे परबेचें खाशेलेपण म्हणल्यार नवें फळा खातीर आमी देवाक दिनवासता. हे परबेचें खाशेलेपण म्हणल्यार आमच्या वावराचेर देवाचो आमी खेरीत आशिर्वाद आमी मागता. तर बाबडनो ही परब, हे दोनूय परबो आनी आयचे शुभ वर्तमान आमकां कितें सांगता काय? पयले सुवातेर बाबडनो आयज मिसाचे सुरवातेक आमी नवें कणस कातरून सगळीं आमी शेतान गेल्ले. बाबडनो थंय आमी पळयलां गुलगुलीत कणस आमी पळयना. हें कणस बाबडनो हें शेत बेश्टेंच वाडोवंक ना. शेतकामत्यान जायतो वावर केला, ते रोवन जायतो ताचो परामोस केला. आनी म्हत्वाची वस्त ताणें केल्या ती म्हणल्यार नीर काडला, तोंड काडल्या, नोंदणी काडल्या. आनी अशे तरेन बाबडून ताणें नितळ सांबाळला. जर तर बाबडून एक तोंड काडूंक नासलें जाल्यार त्या शेताची फावो ते परी वाड जावची नासली. तोंड व्हडलें जातलें आसलें आनी शेत धाकटेंच उरतलें आसलें. ह्याच खातीर शेत बरें वाडटलें जाल्यार नोंदणी काडूंक गरजेची. तेच भाशेन बाबडनो आमचें जिवीतूय रसरशीत जातलें जाल्यार, खुशाल बरीत जातलें जाल्यार, देवाक मानवतलें जातलें जाल्यार आमच्या जिवितान आसतलो नीर तोंड काडूंक गरजेचें. हें बाबडनो तोंड कसलें काय? घडये थोड्यांच्या जिवितान हें तोंड म्हणल्यार व्हडपण, फटींगपण, आशा, नागोवप, लॉंच घेवप असली वायट बाबडून तोंड आमच्या जिवितान आसा. आमचें जिवीत खुशाल बरीत देवाक मानवतलें जाल्यार पयले सुवातेर बाबडनो हें तोंड काडूंक भोव गरजेचें. दुसरे सुवातेर बाबडनो हें शेत बरे तरेन वाडटलें जाल्यार हेर दुसऱ्यांची गरज तें म्हणल्यार उदकाची गरज, बऱ्या वातावरणाची गरज, सुर्याच्या किरणाची गरज. आनी बाबडनो शेताक हें सगळें बरें मेळटलें जेन्ना पर्यावरण बरो आसा. जेन्ना आमी जर तो पोल्यूट केलो, कंटामिनेट केलें उदक जाल्यार फावो तें पिकाळ आमकां मेळची ना. आनी ह्याच खातीर आमचें पर्यावरण, आमचें सृश्टी नितळ निर्मळ सांबाळूंक गरजेची. बाबडनो एक दीस एक शिकारी खंय शिकार करूंक एका रानान गेलो. आनी रानान भितर पावतकूच ताची नदर एका मेरवाचेर, हरण, डियर हाचेर पडली. आनी ताणें ताका मारूंक फार सोडलो. पूण त्या मेरुवाक फार लागोंक ना, चुकलो. मेरू धांवून गेलें आनी एका झाडां फाटल्यान पानाच्या आडोसाक लिपलें. हो शिकारी ताका सोदता पूण ताका मेळूंक ना. जाय तो वेळ जालो. एके वाटेन मेरवाकूय बाबडनो त्या हरणाकूय भूक लागली. आनी ह्याच खातीर ज्या पानांनी ताका दापलोलो तीच पानां हें हरण खावूंक लागलें. जितलीं हीं पानां खाता तितलें आडोस बाबडून ताका कमी जाता. तितलें शिकाऱ्याक दिश्टी पडटा. जेन्ना शिकाऱ्याक बरे तरेन दिश्टी पडलें
तेन्ना शिकारी फार सोडटा आनी ताचो जीव काडटा. बाबडून आमचो सांबाळ करतल्या पर्यावरणाचो सृश्टीचो जोर आमी सांबाळ करिना जाल्यार आमी आमचोच भस्म करून घेतल्या. बाबडून उत्पत्तीच्या पुस्तकान मेळटा देवान संवसार रचलो आनी मनशाच्या हातान घातलो ताची उदरगत करूंक सांबाळूंक, तो धाबार करूंक न्हय, तो नोपयत करूंक न्हय. बाबसाहेब फ्रांसीस आपल्या दाखल्यान लावदातेची हातून तो म्हणटा, डू नॉट डिस्ट्रॉय एनवायरमेंट, इट इज अ सीन. डिस्ट्रॉयींग एन एनवायरमेंट इज अ सीन. आमी सृश्टी पर्यावरण हाचो भस्म करप म्हणल्यार एक पातक. कित्याक पातक काय बाबडे न्हू? जेन्ना हांव म्हज्या कोरण्या वरवीं पर्यावरणाक वायट करता तेन्ना म्हाकाच वायट जायना, तेन्ना दुसऱ्याकूय वायट जाता. देखीक कांय बावटी मनीस आपल्या आप स्वार्थाक लागून, आपल्या आशेक लागून झाडां कातरता, दोंगर कातरता, न्हंयो बुडयता, न्हंयो पुरयता आनी आनी हाचो परिणाम जाता तो म्हणल्यार बुडटी येता, वातावरण बदलता, रानांतलीं जनावरां गांवांनी पावतात, जायतें कितें वायट भोगता आनी हें वायट करतल्याकूच मेळना, हें सगल्यांक आमकां फावो जाता. तर बाळूंनो, आमची आशेक लागून, आमच्या आपस्वार्थाक लागून दुसऱ्याक आमी त्रासान घालूंक फायदना, दुसऱ्याक आमी त्रासान घालूंक फावना. आनी तिसरी स्वाद बाळूंनो, आमच्या आयच्या शिव वर्तमान मेळटा. फिलिपान नाताळाक जेजू सोरशी हाडलो सांगून की मोजेसाच्या समृद्धीन आनी प्रवादाच्या पुस्तकान बरयलेल्याची खबर ताका सांगली आनी तो म्हणल्यार जेजू क्रिस्त आमकां मेळ्ळा म्हूण ताणें सांगलें आनी ताका जेजू सोरची व्हेलो. हो नाथानायल जेजूच्या मोगान पडलो आनी जेजूचो ताणें पाटलाव केलो आनी जेजू खातीरच ताणें आपलें जिबीत चोरयलें, जीव दिलो, रगत वारयलें. बाबूंनो, हांवें आनी तुवें दुसऱ्यांक जेजू सोरशी कशी हाडल्यात काय? हांवें आनी तुवें दुसऱ्यांक जेजू सोरशी कशी हाडल्यात काय? बाबसाहेब फ्रांसीस परत इव्हांजली गावदियम ह्या दाखल्यान म्हणटा, प्रीच ऑलवेज, इफ नेसेसरी यूज वर्ड्स. सदांच देवाचें उतर परगट कर, गरज पडल्यारूच उतरांचो वापर कर. तो सांगूंक सोदता आमच्यो कोन्यो ही म्हत्वाच्यो आनी आमच्या कोन्या वरवीं, वागणुके वरवीं आमी दुसऱ्यांक जेजू सोरशी हाडूंक जाता. एक आमकां गायनाची जाल्यार बाबूंनो सोबीत गीत मेळटा F22 2 परगटनात आनी तातूंत म्हणटा, जंय हांव आसा, जंय हांव भोंवता, जंय हांव वावर करता, जंय हांव उलयता, थंय सदांच जेजूक परगटूंक ही आमकां हिम सांगता. तर बाबूंनो, आयची परब जावन दी आमकां स्फूर्ती आनी आदार, जेजूक आमच्या उतरांतल्यान, कोरण्यांतल्यान परगटूंक. हीच कृपा हे मिसा भेटेन सोण्यातल्याक मागून घेवया. सगळीं उबी रावया. हे वेळार आमच्या भावार्थाची स्वता आमी विचारुया. स्वत मानता देवा, तो पवित्र आत्म्यावरवीं गोबी सबवलो, आव्हान बरयतावन जल्मलो, पोंस पिलाताका ताणें क्रूस सोंसले, ताका क्रुसार चुडलो, तो मेलो आनी ताका निकी दिलो, तो मेल्ल्या मदीं देंवलो, तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गांत चडलो, सोर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तां जिव्या मेल्ल्यांची मुर्सुदी करून येतलो. सत म्हणटा पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचा एकठांय, पातकांची भोगसणी, कुडीचें जिवनपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. हे वेळार कांय आमच्यो गरजो स्वर्गीच्या बापा मुखार दवरया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यां पासत मागुया. आपल्या बऱ्या देखीवन जिविता उदेशी तांणी आपल्या पोरचेक स्वर्गीचो रस्तो दाखोवंक आनी आपल्या पोरचेचो जेजू सारको केरीत मोग करूंक
तांकां कृपा मागुया. आमच्या राजकीय फुडाऱ्यां पासत मागुया. तांणी आपल्या पोरजेची बरे भाशेन सेवा चाकरी करूंक आपल्याक व आपले फामिलीचो फायदो पडले नासतना दुसऱ्यांक पावूंक लोकां उदेशी राजकारणान ते आसात हें सदांच तांणी मानून घेवंक हे वरवीं दर एक आमच्या राज्याच्या गांव सांबाळूंक दुसऱ्या उतरांनी गोंय सांबाळूंक कृपा मागुया. मागुया हे कोरोना पिडे पासत मनशान सोशल डिस्टन्स आनी मास्क घालून एकामेकाचो जीव सांबाळूंक आनी हे वरी ही पिडा बेगीन नोपयत जावंक आनी हे पिडेंत कश्टवतली दर एक मनीस बरो जावंक मागुया. आमच्या सांताक्रूज गांवा पासत मागुया. आमचो गांव सगळ्या वायट विघ्नांतलो आमी सांबाळूंक आनी दर एका कुटुंबान मारयेची कोरी भुक्ती आमी करूंक हे वरवीं आमचो कुटुंब देवाक मानता तसलो जावंक आमकां कृपा मागुया. भौसर्गीचे बापा ही मागणी सगळ्या भावार्थान आनी लांबीकायेन आमी तुजे मुखार दवरल्या ती तूं मानून घे म्हूण आमी खालतीपणी मागता त्याच क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. म्हज्या बाबडीन विमोचें तुमचें बलिदान सर्व बलिदान देवाक मानता तसलें जा म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानांत आनी मोहिमेक आमचे नागे पवित्र सभेच्या आलावाक सर्वेस्वर मानून घेवया. मोगाल बापा तुजे उपकार आठोवन जमनीची फळां हुंडो आनी दाकां सोरो आमी तुका भेटयता ती तूं पवित्र कर आनी जशें तूं आमकां जमनीच्या पिकाची भरती दिताय तशें संस्कारलेल्या ह्या देण्या वरवीं सासणीक जिविताक तोखता तसलीं फळां दिवन आमची काळजां आनी मनां सुफळ कर. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन.
सगळेच तुमचे सोहळे आसूं आमची प्रभासा उबा हालुया सगळेच आमच्या देवा दिन वासूया सर्वेश्वरा पवित्र बापा सर्व पदवीदारा आणि शासनाचे देवा सर्व खाडी आणि सर्व ताई जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनपासून फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो मोगान आमी ताचें मरण संभ्रमता चिव्या भावार्थान ताचें पुनरुज्जीवनपण परगडटा थीर बोरवश्यान ताच्या मोहिमेवंत येण्याक कोतरेकता देखून आतां देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता बाबा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोत तुज्या पवित्रात्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र करून आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कोस मरून सोंसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो म्हणलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस घेयात आनी हातलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सास्तीक करोडाचें हें रगत पातकाचें बोगसण मेळचें तुमचे पासत आनी समेस मनशा पासत ते बारावतले हें म्हज्या उगडासाक करात Babartacu berkotoya बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनरुज्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी हे सवणीची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतली आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा के पृथ्वीचेर विस्तारचे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेन बापा फिलिप नेरी आमच्या गवडी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मुगांत वाडोय पुनर्जिवंतपणाचो बरो वंसो धरून मेल्यात ते आमच्या भाव भयणीची काकलूत कर तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोर सोडीत मुखामोळ पुडयूंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती तिचो पोती भाग्यन जुजे भाग्यन धर्मदूत भाग्यन जुजेबाज भाग्यन नातानायल आनी सर्व काळी तुका मानल्या त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं
ह्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू आमच्या सुंदराची आज्ञा मनात धरून ताणें शिकयलें प्रार्थन सगळीं आमी धीर घेवन म्हणया. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज संखाय येवं, तुजी कशी स्वर्गांत आसा तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक माफी दिता जशी आमची पातकां पुरोस आनी आमकां कांय प्रदिनांत नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवळणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्यान आमी बरवशान वतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सोम्य जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचे दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूच तिका एकवटान सांबाळ जो चेयताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. सोम्याची शांती सकाळ तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक खुशालकायेन शांती वाटुया. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगळीं आमी सुभागी. पूण तुज्या एकाच म्हाका बळां Jesus.
भो मोगाल बापा जमनीच्या फळां खातीर हो दिनवासनेचो यज्ञ आमी तुका भेटयलो. तातूंत आमी वांटो घेतिल्ले वरवीं जमनीर मेळना तसलें उत्तम देणें तुजें देवीक जिवीत आमकां फावो कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूची नांवी. मातशी बसुया. आयज ए दोबाजीक परबे दिसा मुख्य मिसाची भेट भेटयल्या आयची फादर रिचर्ड रॉड्रिगीस. कित्याक हांव फादर रिचर्डाचें सनेम सांगता. आमकां आतां सिनियर रिचर्ड आसा आनी ज्युनियर रिचर्ड आसा. फादर रिचर्डाच्या नांवान पातकूर, फादर मौरिसाच्या नांवान, फादर विक्टराच्या नांवान आनी म्हज्या नांवान आमी तुमकां सगळ्यांक ही कुशाल बरी परब हांव देता. सायबिरमांचे मजती देवान आमचेर सगळ्यांचेर भरपूर आशिर्वाद घालून आमचे कुटूंब मोगाचे एकवटाचे उस्क्यान भरलेले जावन आनी खेरीत भाशेन श्रीश्टी सांबाळटले कुटूंब करूं जावन आमी सगळ्यांनी आमच्या कुटुंबान पयले सुवातेर हे शिकूंक ही श्रीश्टी जी आमी पळयता ती फुडले पिळगेक बरे भाशेन राखूंक सांबाळूंक हेच आवडे आमचे जावन आसात. हेच मनान धरून सगळ्यांक तुमकां आनी एक फावटी फेस्ताची आमी परबी दिता. प्रितीच्या बरी वांगडो आमी केरीत देव बरें करूं म्हणून सोदता. कित्याक आयज जायतीं जाणां तुमी मिसाक आयलीं, मिसांत वांटो घेतलो. ह्या पासत सगळ्यांक काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. आमी आमचें जिवीत सांबाळुया, दुसऱ्यांचें जिवीत सांबाळूंक आदार दिवया. देव बरें करूं म्हणटा आमच्या PPCच्या वांगड्यांक वॉलंटियर्सांक. आयज आमी 3 मिसां भेटयल्यात. 3 मिसांनी तांणी जायतो वावर केला सॅनिटायज करूंक. दुसरो जायतो वावर केला इगोज पुसल्या, दुसरी कदेलां पुसल्यान. हें सगळें करून जायत्या जाणांनी आदार दिला. कोणाचेंच नांव घेना. काळजांतान देव बरें करूं. दुसरे सुवातेर आयज ही परब करून आमकां आदार दितल्या कम्युनिटी ह्या आमच्या भावा भयणी ह्या कम्युनिटीन वावर करतल्यान तांचेर भरपूर आशिर्वाद आमी मागता. तांणी दुसरी सगळी वेवस्था आयचे परबेची केल्या. तांचेर सगळ्यांचेर तांच्या कुटुंबांचेर आशिर्वाद आमी मागता. तिसरे सुवातेर तांणीच आयज आमकां हांगासर आनी गांवांत बसून आनी दुसऱ्या जाग्यांनी पळोवंक CCR TV हाचेर सगळें लायव्ह जावं कोणास कातोत्तात तें हांगासर मिसाची भेट आमकां आनी दुसऱ्यांक पळोवंक आदार दिला. देखून केरीत म्हजी शाबासकी आनी देव बरें करूं. तशेंच दुसरी चॅनलां आसात, ट्रू गोवन्स आसा, दुसरी आनी चॅनलां आसात, तांकांय म्हजी शाबासकी आनी देव बरें करूं. हांगासर आमकां आदार दिवंक जायतीं भाव भयणी आसात. हें बेश्टें जायना, सगळें जालां तें. हांव नांव घेना, तुमी सगळीं जाणाय कोण कोत्ता कितें कोत्ता तें. आनी दुसरे भाव आसात हांगासर वावर करतात. हांव केन्ना सांकिस्तां उडोना. आमकां आदार दिवपी हांगासर आसात. तांकांय काळजांतान देव बरें करूं. प्रितीच्या बरी वांगडो एकूच हांव तुमचे लागीं मागता. आयज हे परबे सुमयार आमच्या यादवीक भावान फादर रिचर्डान काय बरें घातलां. श्रीश्टी कशे भाशेन सांबाळूंक जाता. दुसऱ्या दिसाक साताच्या आमचो पातकूर म्हणटालो बोंडवळ लेक आसा आमची. आनी खरेंच हें म्हजें 3ऱ्या वरास हांव पावोंकूच ना. पूण थोडेच दीस आदीं आमी 4 जाणटी पावले. 10 प्रितीच्या भावनांलो हें सांताक्रूज तुमचें हांव कित्याक म्हणटा तुमी हांगासर सदांच रावपाचें. आमी कितें मिनिस्टरां भाशेन 5 वर्स येयले गेले.
तुमचें दायज तुमी सांबाळूंक जाय. कोण पावंक ना जाल्यार बेश्टी एक मोदर मारूं आसाय काय बरें. आमी पळयताय गोंयची भायर आमी हूंय सुवातो पळोवंक वतात. वचोन पळयात आमचें दायज तें सांताक्रूज एबारान त्या गांवांत रावतल्या भाव भयणाचें हें दायज सांबाळून तुमच्या हातींत आसा. मागीर ना आमची पुटायना हांव कितें करतलें हांव कितें करतलो. एकट्याची जबाबदारी ओडकून घेवंक शिकुया. एकट्याक जाय तर आमची म्हणटाय ना जाल्यार आमची म्हणटाय जाणटो म्हाका कितें पडलां तो करतलो हो करतलो आनी मागीर आमी सगळ्यांक हो चोर तो चोर म्हणटाय. हांवूय चोर कित्याक हांवें आदार दिला चोर. प्रितीच्या बडी बाबा आयज हांव कोणाकूच चोर म्हणना कोणाकूच बोटां दाखयना. पूण एक भाव सांताक्रूज तुमी रावतात आनी आमी हांगासर आसात म्हणटच आमी तुमचे. आमचो सगळो आदार सहकार सदांच आसतलो. हो आमचो सांताक्रूज गांव राखूंक सांबाळूंक तुमचे सांगाता सदांच आमी चारूय यादनीक आसतले. आमी तुमकां तेंको दिवंक सदांच तयार आसात. तर प्रितीच्या बडी बाबा आमच्या तर भुरग्यांक कितेंय तरी आमी सांबाळूंक सोदतात. ही आमची ग्रेस्काय पयशांची न्हू. झाडां पेडां शेतां बाटां सांबाळुया. शेतां पुरोय नाकाय काबां करनाकाय रोयाय नाजाल्यार मागीर कणसां कातरून मेळची नाय. आनी थोड्या वर्सांनी जायत गांवांत कितें करताय जाणा तूं हाडटाय आनी बेश्टी रोयता आनी तेजूच काडटात तेजूच काडटाय. हें जायना जावन शेतां बाटां सांबाळुया आनी सदांच देवान आमचेर आशिर्वाद घालून आमचो सांताक्रूज हो गांव दुसऱ्या गांवांक आमी देख जावन आयज पोरबेसमेर हेच मोजे आवडे जावन आसात. आनी एक फावटी सगळ्यांक देव बरें कर म्हणटा विसरलो. इतलें बरें तर आमी भेटयला. आमचो भाव जेम्स आसा गायन मंडळान गावपी आसात. ताणें जायतो तोकूस घेतला. तांकांय काळजांतान देव बरें करूं. आनी एक फावटी कोणाकूच हांव देव बरें करूं म्हणून चुकलां जाल्यार सगळ्यांक काळजांतान देव बरें करूं. सायबीरमांचे मजतीन देवान भरपूर आमचेर आशिर्वाद घालचो हेच आमचे आवडे. देव बरें करूं. मोगाच्यानो आयज कितें भाशेन आमच्या तरणाट्यांनी यानीक इंटरवॉर्ड टाय ब्रेकर करून हाडला. तेच बरी ट्रेडिशनल स्वीट कॉम्पिटिशन बरे तरेन जावंक तुमचो आदार सहकार आमी मागता. देव बरें करूं. सर्वेस्वर तुमचे सोबे आसूं. सव पवित्र देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो सदां आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्तांव शांती सृश्टी सांबाळून तुमकां धाडटा. देवाचे बरोबर